Damodar Mahekar to hand over bouquet of flower to patron advocate Sri Shailesh Gawas. Thank you, sir. Now I call upon Mahendra Bandekar to hand over a bouquet of flowers to President of Charitable Trust for India. Thank you, sir. Thank you, ma'am. Please be seated. Amen. Request Police Inspector Vasco Police Station to receive 80 bed sheets and 80 pillow for Vasco Police Station staff. एकदम उत्तर मैडम आज तुम्ही वो इनिशिएटिव घेतलेला असा आणि टेल समथिंग मोर अबाउट दिस इनिशिएटिव म्हणजे तुम्ही कित्याक लागून करता फ्रॉम वेर यू स्टार्टेड एंड हाउ लॉन्ग हैज दिस जर्नी बीन एक्चुअली एक्चुअली दिस पर्टिक्युलर इनिशिएटिव वॉज स्टार्टेड फ्रॉम पेडणे पोलीस स्टेशन आ पेट्रोल शैलेश गावस हॅड विजिटेड द पोलीस स्टेशन अँड ही सॉ दॅट इन द रेस्ट रूम्स देर आर ओनली बेड्स अँड मॅट्रेसेस अँड देर वर नो पिलो कवर्स बेडशीट्स nothing. So he thought to give them, provide them with all these things. After we provided there, we thought why not we provide them to the entire North Goa police stations, because everywhere the situation might be same, right? The government has provided them beds and mattresses, but there were no other things. So as an expression of gratitude and thankfulness towards the police department, who does so much for our safety and to maintain law and order in Goa, we thought of continuing this initiative, and we covered entire North Goa. Then after covering North Goa, we thought like, why not move towards South Goa, because even here also there are police stations, right? And why not cover this also, means Ewa. It's like selfless service. So we have started this initiative today from the Vasco subdivision. सर आज वास्को सब डिव्हिजन तुमचा इनिशिएटिव्ह घेतले असं कितले तुमचे पोलीस स्टेशन अजून कवर जाता जाऊन कितले एरिया सर आमचे सगळे वास्को सब डिव्हिजन आणि जितके पोलीस स्टेशन असतात पाच पोलीस स्टेशन इट इज वास्को पोलीस स्टेशन वेर्णा मालमा गोवा पोलीस स्टेशन दॅन दाबोलीम एअरपोर्ट अँड रेल्वे पोलीस स्टेशन बिसाइड दीज फाय पोलीस स्टेशन आमचे ऑल्सो सी आय डी युनिट्स आसा मागीर पिंक फोर्स आसा मागीर तांकां सगळ्यांक आमी बेडशीट्स आनी पिलो कवर्स आनी पिलोस हे आमकां सगळे आमचे एडवोकेट श्री शैलेश गावस आनी तेजे चॅरिटेबल ट्रस्ट वीथ मॅडम ऑल्सो दे आर गिवींग अस हे आमकां सगळे आमकां दिता हांगासर आनी सगळे आमी आमच्या स्टाफाक डिस्ट्रिब्यूट करतले आतां कितें आसा आमचो स्टाफ ड्युटीज म्हणून खूब ड्युटी आसता सो तांकां वॉश करपाक आनी ते मेनटेन करपाक तितको टायम पावना एक एकदां पुलीस सो हे आमचे बेडशीट आमकां दिवन पिलो करून हितून आमकां मातशें थोडो टायम एडिशनल मेळटलो आनी हितून आमकां बरें टायडी आनी क्लिनूय दवरपाक मेळटलें सो हितून आमी वेरी मच थँक्स करता हेंचे चॅरिटेबल ट्रस्टाक एज अ मॅटर ऑफ ग्रेटिट्यूड आनी हेल्पर्स हेतून आमकां बरें दिसता की फुडें आमकां खूब काम करचें दिसता लोकांक आनी सेल्फलेस आमी काम करतले आनी लोकांक जाता तितकी बरी सर्वीस दिवपाक आमी प्रयत्न करतले कित्याक आमचे ड्युटीज लोकांनी हांगा नोट केला आनी आमी तांकां थँक्यू म्हणटा आनी अशेंच आमकां फुडें आमकां तांचो सपोर्ट आसचो आनी असो आमी तांकां फूल जाता तितलो सपोर्ट करपाक वीथ फूल इनर्जी आनी फूल हार्ट आमी काम करतले आमकां
उमेद चढ़ थैंक थैंक यू सर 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 जेना लोग तुमका अशा तुमच्या तुमका हेल्प करता आणि तुम्ही जेना लोकांकडे पावता तुमका कसे जे कसे दिसतं तुमका सगळे तुम्ही जाणार असताना कित्याक पुलीस म्हणल्यार पहिली क्रिटिसिजम हे पहिली असतं सगळ्याच पुलिसांक एक वेगळ्या नजरेन पळयतात तातूंत भितर जेन्ना आमचे दोतोर शैलेंद्र गांवप्रमाण जेन्ना मॅडम वायफ जेन्ना कसली जे जेन्ना आमकां काम करता तेन्ना खरेंच एक मनांतल्यान खरेंच बरें दिसता की कोणी तरी आमचे विशयी बरें चिंतपी आसात आनी पुलिसांचे वेलफेर कितें जाय ताची जाणीव करपी आसात हें पळोवन खूब एक बरें दिसता की अशीच हाजे एक सगळ्यांनी एक हें घेवचो आनी सगळ्या लोकांनी एक पुलिसांक एक वेगळे नजरेन पळोवचें अशी म्हजी एक हें आसा आनी हांव खरेंच शैलेश बाबा कार्यालय ताच्या मॅडमीक खरेंच हांव देव बरें करूं म्हाका थँक्यू